मंत्री सुभाषबाब शिरोडकर हांच्यांनी एक विधान केल्लेलें आसा की कणकुंबी हांगासर कळसा जो प्रकल्प आसा तेतूंतल्यान पाणी जे सध्या वयता मलप्रभेच्या खोऱ्यान तर ती वस्तुस्थिती न पळयता तेंच्यांनी तें विधान केल्लेलें आसा की कर्नाटकान अजून मेरेन म्हादयचें उदक जें आसा तें व्हरपाक तांकां यश येयल्लें ना, पान हल्ललें ना अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा. हातूंतल्यान स्पश्ट जाता की जवळ जवळ 4.5 वर्सां राज्याचो जलस्रोत मंत्री आसपी एक वरिश्ठ मंत्री आपले अज्ञान हांगासर आमकां दाखयता काय कितें. कारण गोंय सरकारान 2018 जी याचिका दाखल केल्ली आसा ती अवमान याचिका आसा. हाच्या पयलीं 2006 जी म्हादय बचाव अभियानाची याचिका आसली तर त्या संदर्भात स्पश्ट आदेश दिल्लो सर्वोच्च न्यायालया आमच्या कर्नाटकाचे तेन्नाचे जे वरिश्ठ वकील आसले वली नरिमन की आमी पाणी वळोवचें ना आनी पाणी वापर करचें ना. पूण ह्यो जे आश्वासन दिल्लें तें आश्वासन न पाळटा कर्नाटकान कळसा जे आसा नाला तेचें उदक जें आसा तें मलप्रभेच्या पात्रान हेल्लेलें आसा. आनी ह्या संदर्भात गोंय सरकारान आपली याचिका जी आसा ही पयली म्हादय जल विवाद लवाद आसा तेंच्या समोर मांडलेली आसा. आनी म्हादय जल विवाद लवादा समोर ही याचिका आसतना सर्वोच्च न्यायालया समोर जेन्ना ही याचिका येयली गोंय सरकारान घातली त्या वेळार सर्वोच्च न्यायालयान दोन्ही याचिका ज्यो आसा त्यो क्लब केल्यो आनी 2018 ही अवमान याचिका दाखल करून घेतलेली आसा आनी तेचेर अजून मेरेन सुनावणी जावंक ना. खरें म्हणजे गोंय सरकारानूच दावो केल्लो आसा की कणकुंबी हांगासर कळसा नाला जो आसा तो पुराय तरेन नश्ट केल्लो आसा आनी त्या नाल्या भितर तेंच्यांनी बांदकाम करून भुयारी कालवे अंतर्गत तेंच्यांनी खणून बांदकाम केल्लेलें आसा. आनी सद्या आमी जर मलप्रभेचे पात्र आसा त्या पात्रा कडेन नजर मारली जाल्यार 3 जे वेंट आसा 3 तोणां जी आसा तेतूंतल्यान उदक जें आसा तें मलप्रभेच्या पात्रान वयता. तेतूंतलें एक कडलें जें उदक आसा हें स्पश्टपणे कळटा की तें उदक जें आसा तें कळसाचें उदक आसा. म्हणजेच म्हादयच्या खोऱ्यांतलें उदक जें आसा हें मलप्रभेच्या पात्रान गेल्लेलें आसा. गोंय सरकारान हें मान्य केल्लेलें आसा आनी जें विधान केल्लेलें आसा त्या विधानान पुराय तरेन अज्ञान जें आसा हें अज्ञान परगटायिल्लें आसा आमच्या जलस्रोत मंत्र्यान की उदक जें आसा तें व्हरपाक तांकां यश येयल्लें ना. खरें म्हळ्यार आमच्या राज्याचो जेन्ना मंत्री अशा प्रकारचें विधान करता तेन्ना हातूंतल्यान एक गोंधळूच व्यक्त जाता. एकंदर कर्नाटकान कळसाचें काम जें आसा हें पुराय करून आतां तें भांडुराचें काम काज जें आसा तें सुरू करपाच्या नदरेंतल्यान यत्न करीत आसा. तेच्या खातीर तेंच्यांनी प्राथमीक सर्वेक्षण आसा तें केल्लेलें आसा. पायपां तयार करपा खातीर उत्पादन करपाची प्रक्रिया जी आसा ती सुरू केल्लेली आसा. एकूच आतां म्हादय बचाव अभियानाची जी याचिका आसली 2006 त्या वेळार कर्नाटकाच्या वकिलान मान्य केल्लेलें की आमी उदक वळोवचें ना आनी आमी उदकाचो वापर करचो ना. आनी त्याच प्रमाणे 2018 14 ऑगस्टाक जो आदेश दिल्लो निकाल दिल्लो लवादान तर तितून तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लेलें आसा की 3.9 TMC फीट उदक जें आसा तें कर्नाटकाक व्हरपाक मलप्रभेच्या पात्रान मेळटालें. पूण तेच्या खातीर आवश्यक जें आसा तें पर्यावरणीय ना हरकत दाखले आनी वन्यजिवाच्या नदरेंतल्यान ना हरकत दाखले पयलीं घेवपाक जाय. अजून मेरेन कर्नाटकाक हे दाखले मेळोंक ना. पूण एक गजाल खरी आसा आनी हेच्या पयलीं गोंयच्या साबार लोकांनी पळयलेलें आसा. गोंयचे WRDचे जे ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी पळयलेलें आसा की उदक कशा रितीन मलप्रभेच्या पात्रान वयता आनी अशा पद्दतीन आमच्या राज्याचो मंत्री जेन्ना म्हणटा की हें उदक व्हरपाक कर्नाटकाक यश येवंक ना हें पुराय चुकीचें आसा. वस्तुस्थितीचो विपर्यास करीत आसा आनी आतां कर्नाटकान तिळारीचें उदक जें आसा तें मार्कंडेय नदीच्या पात्रान व्हरपा खातीर बेळगांवच्या लोकांक पिवपाचें उदक मेळना अशा प्रकारचो दावो करून आतां तिळारीचें उदक तांकां व्हरपाचें आसा. म्हणजे हांगासर 3.9 TMC फीट उदक. तिळारीचो प्रकल्प जो आसा तो गोंय आनी महाराष्ट्राचो प्रकल्प आसा. तर कोलीक हांगासर जे नाले आसात
ते वळून परस्पर कर्नाटकान व्हरपाक खातीर तेंचे यत्न सुरू केलेले आनी राकोसकूप जे धरण आसा जलाशय आसा त्या धरणा खातीर उदक जे आसा हे मार्कंडे नदीन व्हरपा खातीर त्यांचो प्रयत्न चाललेलो आसा. कर्नाटक ज्या पद्दतीन काम करता ते पळयल्यार तेंचो सगळो द्राविडी प्राणायाम आसा. हालींच तेंचे जे कृषी मंत्री आसा नरेंद्र स्वामी तेंच्यांनी स्पश्टीकरण केल्लें की मैत्रीपूर्ण वातावरणात गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या 3 राज्यांनी एकठांय येवन ह्या संदर्भात चर्चा करपाक जाय. अरे कसली चर्चा करताले जेन्ना सर्वोच्च न्यायालयान हो विशय आसा सर्वोच्च न्यायालयात सुनावणी जावनी आनी सर्वोच्च न्यायालयाच्या माध्यमांतल्यान हो विशय जो आसा तो आता सुटावो जावपाच्या वाटेर आसा आनी अशा वेळार तुम्ही मैत्रीपूर्ण म्हणजे चर्चा करूनच हो विशय सोडोवपाचे अशें जे म्हणटात हे पुराय चुकीचें आसा. आमी कर्नाटकाक पिवपाचें उदक दिवपा खातीर केन्नाच न्हयकार दिलेले ना, पूण कर्नाटक हे जे दावो करता की पिवपा खातीर उदक हे पुराय तरेन फड आसा. पिवपाचें उदक जर तांकां जाय जाल्यार तेच्या खातीर मलप्रभा आनी हेर ज्यो न्हंयो आसा त्या न्हंयांत तांकां अतिरिक्त उदक उपलब्ध आसा तें उदक तेंच्यान वापरूंक येता. त्या शिवाय बेनीहल्ला नाला जो आसा धारवाडच्या लागसार तर तेचें उदक जें आसा हें तांकां वापरपाक येता. पूण तें उदक न वापरता कर्नाटक सरकार गोंय वाटेन येवपी उदक जें आसा तें वळोवन व्हरपाक सोदता. ही पुराय चुकीची गजाल आसा आनी आमचे जे जलस्रोत मंत्री आसा आमचे मुखेलमंत्री जे आसा ह्यांच्यांनी गांभीर्यान हो विशय जर घेवंक ना जाल्यार एक दीस कर्नाटक आमकां फटयताले हातून मातूय दुबाव ना. सद्या कणकुंबी हांगासर तेंच्यांनी जे कितें केल्लेलें आसा त्या संदर्भात सुनावणी जेन्ना जातली तेन्ना तो प्रश्न सुटावो जातालो. हेच्या पयलीं तांकां लवादान आदेश दिल्लो की तुमी जे उदक व्हरपा खातीर जे कितें षडयंत्र रचलेलें आसा ते पुराय तरेन बंद करा म्हणून सांगलेलें. त्या उपरांत कर्नाटकान तो जो बँक आसा तो प्लग केल्ल्याचो दावो केल्लो. पूण अशें आसतना उदक जें आसा तें मलप्रभेच्या खोऱ्यान वचा आसलें आनी होच विशय जो आसा ही वस्तुस्थिती आसा. ही वस्तुस्थिती गेल्या 4.5 वर्सां आपूण आपल्या दोळ्यांनी मंत्री ह्या नात्यान तेंच्यांनी पळोवपाक जाय आसली. गोंयचे सद्याचे जे जलस्रोत खात्याचे मुख्य अभियंता आसा आनी तेंची जी व्हडली म्हादय सेला खातीर टीम केल्लेली आसा ह्या टिमीन आयज मेरेन थंय भेट दिल्लेली ना. तेंच्यांनी वचून पळोवपाक जाय आनी एकंदर कशा रितीन उदक जें आसा तें मोठ्या प्रमाणात मलप्रभेच्या पात्रान वयता ह्या संदर्भात पळोवणी करची आनी मागीरूच उडोवची. सद्या ह्या संदर्भात गोंय सरकार जे कितें उलयता ते पुराय लोकांची दिशाभूल करपी आसा आनी गोंय सरकारान हो प्रश्न जो आसा हो गांभीर्यान घेवपाक जाय. नाजाल्यार ह्या प्रश्नाचेर आमची फसवणूक जातली हातूंत मातूय दुबाव.